मोगाच्यानो आता आमी शिंपयेंतलीं मोतयां आयकुया. ही एक झेन काणी. एक दीस एकलो मनीस चलून चलून एका दोंगरार पावलो. थंय दोंगराचेर एकटी अस्तरी आसली आनी ती ध्यान करताली. ह्या मनशान तिका विचारलें, ह्या दोंगरार तूं एकलीच रावताय? तिणें म्हणलें, वय. आनी ताणें विचारलें, तूं हांगा कितें करताय दीसभर? तिणें म्हणलें, हांव कितें करतां, म्हाका खूब कामां आसात, म्हाका वेळूच ना. तेन्ना तो म्हणटा, कसलीं कामां ह्या दोंगरार तुका? ती म्हणटा, पळय, म्हजे लागीं 2 घोणी आसात, 2 गरुड आसात, 2 सोंशे आसात, एक दिवोड आसा, एक गाढव आसा आनी एक शिव आसा. तांकां हांवें तरबेज ट्रेनींग दिवंक आसा. तो मनीस अजापून म्हणटा, कितें? ह्यो सगळ्यो मनजाती हांगा आसात, पूण म्हाका एकूय दिश्टी पडनात. आनी ह्या दोंगरार घोणी आसूं येता तें म्हाका समजूं येता, गरुडी समजूं येता, दिवोडी समजूं येता आनी गाढवूय आसूं येता, सोंशे आसतीत, पूण शिव खंय आसतलो ह्या दोंगराचेर? ती म्हणटा, आसात. तेन्ना तो म्हणटा, खंय आसात? तेन्ना ती म्हणटा, 2 घोणी म्हणजे म्हजे दोळे, तांचेर हांवें ताबो दवरूंक आसा, कंट्रोल. हांवें कितें पळोवंक जाय, कितें पळोवंक नाका, तें तांकां हांवें शिकोवंक आसा. आनी तें तितलें सोंपें ना. म्हजी नदर थंय हांगा वता, देखून तांकां हांवें तरबेज करूंक आसा. म्हजे लागीं 2 गरुड आसात, आनी एक गरुड म्हणजे म्हजे हात. जशे गरुडाक नाखटां आसतात आनी तांतल्यान तो मनजाती धरता आनी त्या मनजातीचो जीव काडटा. हांवें ह्या म्हज्या हातांनी दुसऱ्यांक वायट करूंक जायना. हातांचो हांवें बरो उपयोग करूंक जाय, देखून म्हज्या हातांचेर हांवें ताबो दवरूंक आसा. म्हज्या लागीं 2 सोंशे आसात आनी ते आपणाक जाय थंय धांवतात. आनी 2 सोंशे म्हणजे म्हजे पांय. हांवें खंय वचूंक जाय, खंय वचूंक नाका, खंयचे वाटेर चलोवंक जाय, हांवें बरे वाटेर चलोवंक जाय, वांकडे वाटेर वचूंक जायना, तर म्हज्या पांयांक हांवें तरबेज करूंक आसा. म्हज्या पांयांनी हांवें दुसऱ्यांक लुकसाण करूंक जायना, तांकां कितें बरें करूंक जाय. तसलें प्रशिक्षण हांवें म्हज्या पांयांक दिवचें पडटा. आनी म्हज्या लागीं एक दिवोड आसा, आनी दिवोड म्हणजे म्हजी जीब. 30 आनी 2 लोंकडाचे गज म्हणजे दांतां मदें ती जीब आसा. तरी तिचेर ताबो दवरूंक भोव चड कठीण. जिबेक हाड ना, ती कितेंय उलयता, दुसऱ्यांक दुखयता. देखून कितें उलोवचें, कितें उलोवचें न्हय, हें हांवें म्हज्या जिबेक शिकोवंक आसा. आनी हें भोव कठीण काम. म्हजे लागीं एक गाढव आसा. गाढव म्हणजे म्हजी कूड. ती खूब काम करता वय, पूण ती थकता. केन्ना मागीर आळसाय येता आनी आळसायेक लागून कामच करिना. देखून म्हजे कुडीचेर हांवें ताबो दवरूंक आसा. जेवणा खाणाचो आनी सगळ्याच गजालीचो हांवें ताबो कुडीचेर दवरूंक आसा. आनी शेवटी म्हजे लागीं एक शिव आसा. आनी हो शिव म्हणजे म्हजे लागीं आसचें हांवपण, इगो. हाका तरबेज करूंक भोव कठीण. कित्याक म्हजे लागीं असल्या हांवपणाक लागून म्हजे लागीं गर्व येता, मागीर नसाय येता,
खूब म्हज्या जिवितांत वांकडे तिंकडे येता. म्हूण ह्या सगळ्या गजालींचेर हांवें ताबो दवरूंक आसा. आनी हें सगळें करतना म्हाका वेळूच ना. आनी तेंच हांव हांगा ह्या दोंगरार बसून शिकतां अशी ती अस्तुरी म्हणाली. आमच्याय जिवितांत पळया, आमी आमच्या दोळ्यांचेर ताबो दवरूंक आसा, आमच्या कानाचेर ताबो दवरूंक आसा, आमच्या तोंडाचेर म्हणा जिबेचेर ताबो दवरूंक आसा, हातांचेर ताबो दवरूंक आसा, पांयांचेर ताबो दवरूंक आसा, कुडीचेर दवरूंक आसा, आनी आमच्या हावपणाचेर ताबो दवरूंक आसा. आनी हे सगळें एका दिसान जायना. जिवीतभर हें आमी शिकचें पडटा. जायते फावटी आमी पळया मागीर एक चूक करता, दुसऱ्यांक दुखयता आनी मागीर चुरचुरता. आनी आमी म्हणटा हांवें अशें करूंक नाका आसलें. अशें कित्याक घडटा? कित्याक आमी आमचेरूच ताबो दवरूंक शिकूंक ना. आनी जेन्ना आमी आमचेरूच ताबो दवरूंक शिकता तेन्ना आमच्या जिवितांत एक शांती येता. आमचें जिवीत अर्थाबरीत जाता. दुसऱ्यां कडचे आमचे संबंद बरे उरतात. आतां दुसरी आमचे रागार जातीत, ती आमकां गाळी घालता जातीत, पूण आमी कितें तांच्या रागार जावन गाळी घालूंक लावया? ना. तेन्ना म्हाका म्हजेर ताबो ना असो अर्थ जायना. आतां तांचें कितें करूंक जाय, कितें कायद्या प्रमाणें म्हज्यान तें सगळें करूं येता, पूण हांवें तांच्या पावंड्यार देवूंक जायना. म्हणटच खऱ्या जिविताचो अर्थ म्हणल्यार हांवें म्हज्या जिविताचेर ताबो दवरून एक अर्थाभरीत, एक खुशाल भरीत जिवीत जिवंक आसा म्हजे खातीर आनी हेरां खातीर. तर तसलें जिवीत आमी ह्या संवसारांत जिवुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.